नमस्कार। हांव आतां आसा द हॉनरेबल बॉम्बे हायकोर्ट ऑफ गोवा जो बेंच आहा पळय न्हू थंय आसा परवरी। आयज हांगसरल्यान व्हिडिओ काडपाचो मुद्दो आसा की हांवें 2 रीट पिटिशन घातलेली आनी दोनी रीट पिटिशनाची आयज जी तारीख आसा 16 तारखेर आयज हियरींग आशिल्लें आनी आयज हियरिंगाचो मुद्दाम येयल्लो। दोनी आयिल्ली ती सांकळे पंचायतीची आसली। एक आयिल्लें तें मेगा फायनान्शियल फ्रॉड जे करप्शन जाल्लो पळय न्हू, जे ऑथॉरिटी नासतना पंचायतीच्यान कोर्टान रुपी काडलेले आसा आनी ते लूट मार अशी केल्ले आहा जे दोगी ऑथॉरिटी नासतना सायन करून पयशे काडटाले विदावट एनी एप्रुवल कोणाचें नासतना। एक आयिल्लो तो एक्टींग सरपंच जावन आयिल्लो, चलयतालो डेरिक वालीस, मागीर एक्टींग सरपंच जावन चलयतालो तो गिरीश पिल्ले, इवन सरपंच जी रोहिणी तोरस्कर आयली पळय न्हू, मागीर तो स्पेशल ड्युटेक धाडलेलो तो मोविन गुदिन्याचो लाडलो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस ग्रामसेवक, ताका सस्पेंड केल्लो पूण ताका परतून रिइन्स्टॉल केलो म्हणटा। हेंचे आयज सगळो भांडो आसा पळय न्हू तो सगळो हांवें हायकोर्टाक हाडून दाखयलेलो आसा आनी हायकोर्टाचेर आमी ते सगळे हायकोर्टाच्या नदरेक हाडून दाखयले नंतर हायकोर्टान खंय तरी आमकां रिलीफ दिल्ली आसा, बाबा आमी हेजेर एडमिशन जाल्ली आहा केस आनी पार्टीक सगळ्यांक नोटीस इश्यू करपा लाय। हितूंक विजिलन्स डिपार्टमेंट आसतली, ACB आसतली, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, BDO, चीफ सेक्रेटरी, हांकां सगळ्यांक आमी जी कॉरस्पॉन्डंट केली पळय न्हू हेणी कोणेच एक्शन घेवन म्हणून आयज आमी हायकोर्टाक पावले आनी हायकोर्टान आमकां आयज मानून घेतलें आमचें जे म्हणणें आशिल्लें तें आनी तांकां डायरेक्शन दिलां की आतां सगळ्यांक नोटीस काडपाक। आतां नोटीस काडपाकूय डायरेक्शन दिल्लें आसतना जर हें जे आतां नोटीस आमी सवय करतले पूण जे फायनान्शियल पळय फ्रॉड आसा पळय न्हू इतले प्रमाणांत आसा पळय न्हू, डायरेक्टर आहा तो कसोच एक्शन घेवपाक सोदिना। हे फायनान्शियल फ्रॉडाचेर करोडांनी रुपये लुटलेले आसा, हे कोणाच्या भलतेच मनशाक हाडून उबी केल्या तेजी नांवार बील घातल्या, तितूंतल्यान कसलें टॅक्स डिडक्शन ना, नाजाल्यार एप्रुवल ना, कोटेशन घेतलेलें ना, इवन तेणें बील सुद्दां प्लेस केल्लें ना। अंबुज दोवार, सलीम भगवाले अशे वेगवेगळे मनीस आहात, मागीर फैजल जावेद बल्लारी अशे वेगवेगळी नांवांच्यान पयशे जे करोडाच्या घरांत गेल्ले आसा करोडांनी आनी हे कितले वर्सां जाले चल्ले आसा। वारंवार आमी इश्यू डायरेक्टराच्या नदरेक काडटा, मागीर BDOच्या, चीफ मिनिस्टराच्या, चीफ सेक्रेटरीच्या, विजिलन्साच्या, ACBच्या, हेणी सगळ्यांनी खंय तरी दोळे जाग केल्ले आसा। ताका लागून आमकां आयज हायकोर्टाक येवची पडलें आनी आयज हायकोर्टाची नदरेक हे सगळी कंप्लेंट 2023 आयज मेरेन सुद्दां जे कंप्लेंट दिल्या आमी हे सगळे आयज नदरेक हाडून दिल्ले आसा आनी हायकोर्टान आतां नोटीस सगळे पार्टीक इश्यू करपा लायले आसा। दुसरी पिटिशन आशिल्लें तें जो मेगा प्रोजेक्ट पुरवणकारा म्हणून तो त्रिनिदासाच्या नांवान येयल्लो पळय न्हू तो आतां प्रोविडंट जाला, मागीर वेगवेगळे नांवान थंय आतां चल्ला, ताका इलिगली वे वचून ताका ऑक्युपन्सी दिल्ली आसा। होच डेरिक वालीस तो एक्टींग सरपंच जावन चल्लेलो बसून आशिल्लो आनीक दुसरो आयिल्लो ऑलिव्ह क्लिंटन, हेणी ताका विदावट सिंगल पैसा सुद्दां चार्ज करनासतना लायसन दिल्लें आसा। आतां लायसन फी 1,80,00,000 घेवपा आयली ती घेतलेली ना। दुसरी गजाल आसा ताका जो मनशाक पळय PDN कंप्लिशन दिल्ली ती दिल्ली आहा 3,000 पूण पंचायतीन जी ऑक्युपन्सी इश्यू केल्या ती प्रोविडंटाच्या नांवान। म्हणजे हें सगळें फिक्सिंग जाल्लें आसा मॅच आनी हे कोर्टाचे हितून घोटाळो जाल्लो आसा, पंचायतीकूय लुटलेले आसा, पार्टीकूय लुटलेले आसा। हें आमी कोर्टाचे नदरेक हाडून दिल्लें आसा आनी कोर्टान सांगलां हेका डायरेक्शन दिल्लें आसा डायरेक्टर ऑफ पंचायताक की हे जे मॅटर आसा हो इश्यू आतां तुजी नदरेक हाडून सुद्दां तुवें अजून एक्शन घेवना। तेन्ना आतां डायरेक्शन दिलां की डायरेक्टरान हो मॅटर आहा तो 3 म्हयन्या भितर डिस्पोज करपाचो, डिसायड करपा जायो सगळ्यांक हियरींग करून आनी तेजे उपरांत आमकां सांगलेलां जर डायरेक्टर जर खंय तरी हें दिता जाल्यार मागीर आमकां परतून फुडलें एक्शन घेवपाक आमी फ्री आसतले म्हणून सांगलेलें आसा। हे आतां मेजर इश्यू आहा, हे सांकळे पंचायतीचेच आमी हायलायट केल्ले आसा आनी कार पयलूच आतां तुगेलो आरोपरा इश्यू जाला जो उजो लागलेलो पळय न्हू आनी 25 लोकांचे बळी घेतलेले। आतां तेजे रिलेटेड इश्यू आसा, हांगा कसलेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, फायराची NOC ना, पोल्युशन बोर्डाची क्लियरन्स ना, म्हणजे वेगवेगळी ऑथॉरिटीची ज्यो NOC लागता येवन कांय नासतना डायरेक्ट काडले आनी थर्ड पार्टीचेर ऑक्युपन्सी दिल्ली आसा। म्हणजे हें व्हडलें मेगा फिक्सिंग आसा आनी हितूंक म्हाका दिसता तेंगेलो जो पळय गॉड फादर आहा पळय न्हू तेजो सुद्दां आतां आसतलो, ताका हें सगळें आमी डायरेक्टराच्या नदरेक काडलेलें आसा आनी आतांय परतून आमकां पर्सनल हियरिंगा टायमार आमी सगळी बाजू मांडटले। आतां विजिलन्सांनी म्हाका 24 तारखेर हेजेर हियरिंगा आपयलेलें आसा, तेन्ना विजिलन्साच्या नदरेक आमी हाडटले। तेन्ना इतलें सांगपाक सोदता हें सांकवाळे पंचायती जे पळय एक्टींग जावन हो डेरिक वालीस, गिरीश पिल्ले नाल्यार तो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस ग्रामसेवक आयलो पळय न्हू हेणी म्हळ्यार लुटलेलें आसा आनी ही लूट जी चल्ली पळय न्हू हे कोण ऑथॉरिटी एक्शन घेना म्हणून आयज मॅटर हें हायकोर्टा पर्यंत पावलें आनी हायकोर्टान आयज आमचें म्हणणें आयकून घेवन
एक मॅटराक डायरेक्शन दिलां डायरेक्टराक तें डिसायड करपाक आनी दुसरी मॅटराक सांगलां सगल्यांक नोटीस इश्यू कर म्हणून. आतां फुडली कारवाय खातीर म्हाका दिसता फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रुवारीक हेजेर फुडली हेरींग जातलें. तेन्ना सगल्यांक हांव अलर्ट करता गांवच्या लोकांक, तुमी जर आवाज उठोवपा ना जाल्यार हे पंचायतीची तिजोरी लुटीत रावतले. तेन्ना कोणी तरी आवाज उठोवपा जाय आनी आवाज उठयल्ल्यान सपोर्ट करपा जाय. अशें ना की तो आवाज करता तो कितें तरी घेवपाक करता, बिलकुल ना. आयज हो जो पयसो पळय पंचायतीचो लुटमार करता तो पंचायतीक हाडपाचे हेतून आयज पळय लुटमार करून हेणी आयज आपल्याले बिजनस वाडयलेले आसा. डॅरिक वालिसान नाल्यार तो तुगेलो गिरीश पिल्ले हेणी आयज आपल्याले एसेट वाडीत गेल्ले आसा, पंचायती लुटून वाडयल्ले आसा. आनी हे सगळें आयज हायकोर्टाच्या नदरेक आमी हाडलेले आसा. आतां फुडले हायरिंगाक आमी आनी हेजेर चड डिटेल आमी दितले, रिपोर्ट दितले.